देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक आयज चिंतिलें चल टी टायमार कितें एक क्वीक चाये टायमार खावपाक कितें एक डीश करया म्हणून आनी तें आमगे आपूरबायेचें आले बेले आनी आमचे भाशेन कोंकणी आमी माणक्यो पासून म्हणटात तेका बेजिकली इन इंग्लीश वी कॉल इट स्वीट जॅगरी कोकोनट रोल्स पॅनकेक कोतले एक वेरी थीन क्रॅप्स म्हणटात ते विथ फ्लावर एग एंड लिटल बीट सॉल्ट एंड वॉटर वेरी सिंपल वेरी इजी तितून भितर एक फिलींग करपाचें ओन्ली फ्रेश कोकोनट माडा गोड घालून आनी थोडे कार्डमन एलची पावडर घालून ते आमी रोल करपाचें आनी खावपा सारकें घोस्ता लागताय आतां करुया आले बेले तरी पयलीं आमी बॅटर करुया मातशें सायडीन काडा एक बाउल घेला तितून भितर आमी 1 कप मैदा ओके मातशें अशें करून लूज कर ताका नाल्यार सीव पासून करपा तुज्यान मागीर तितून भितर आमी तांतें फकत काळे कोंबी आसपा जाय फकाण न्हू काळे कोंबी मेळटा तेजे तांती बरें काळे कोंबी तांती दोये आसता दोये कोंबी तांती काळे आसता बेश्टें पळय फकाणां सम सिरियस केस बरें एक तांती गायलें थोडें मीठ गायलें थोडें हांव चड न्हू थोडें अशेंच 1 कप सुमार उदक घायलें आनी तुगें बॅटर करचो पूण मातशें मान घेयात चड लांप्स जावपा शिरीपणा चोय दाट आहा तें थोडें आनी उदक उरलो घाल्या पातळ करूं जाय पातळ रनी बॅटर आसूंक जाय बॅटर अशें करून आसूंक जाय रनी पळय ओके आतां आमी आमची चून करुया पयलें कार्डमन पावडर घाल्या एलची घायले थोडी आनी तेजी हांव फ्रेश पावडर करता घमकन वास येता सी दॅट इज द ब्युटी ऑफ फ्रेशनस कार्डमन पावडर बीन आहा जाल्यार ते लायफ काबार भितर आहा जाल्यार अशें करून फ्रेश तरी ग्रायंड केलें तेजो मजा दुसरी आसता सारकी चय बरो पावडर जालो बरो वास येता 1 कप ग्रेटेड कोकोनट फ्रेश सोय ओके आनी अर्द कप तुगेले माडा गोड ते गेले 1 पिंच कार्डमन टू गुड म्हजे भाशेन किलर टिश्यू पेपर घेवपाचो मातशें तेल लावपाचें आनी अशें करूं जाय ओके तुगे बॅटर घेवपाचें अशें करून घायलें घुणयलें तुगे पॅनकेक रोखडे जाल्यो पूण ही आतां पॅनकेक पोत्युपाक गरज ना तशीच एकू सायडीन काडपाक कितें करून तें दाखयता तुमकां चय तें जालें कूक जालें चल आतां फिलींग करून दाखयता तुमकां यो फिलींग करून दाखयता आतां ही सायड जे पळय आहा ती पेना पोंदा आसलेली ती आतां अपसायड डावन करपाची ओके चून घेयली एक चड गायनाका हांव म्हणजे थोडी जाली ती चून दोन पुरो अशें करून गायलें ही सायड तूं अशें करून फोल्ड केली ही सायड तूं अशें करून फोल्ड केली हें तुवें हेजे वयल्यान घेयली आनी एशकोन रोल केली काय बरें चोय बेबी अशें दाखलें आनी आतां मॅन पाका पाक पण 5 पासून उडोवपा तें आले बेले वेरी सिंपल आतां हें तुमी कराय आनी कमेंटां म्हाका घालाय तुमी केस जालो तें आनी कितें क्वेश्चन आसा जाल्यार म्हाका विचाराय तुमी आनी सांगूंक विसरूं नाका हो व्हिडियो मागीर खंय एडोंक भोंवतो